क्रिस्ताचे बेटे करूया. ओय रुबारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता गुदगुती तारगा. ओय रुबारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता गुदगुती तारगा. आमी चोडलां देव सोडपोत वेदान पिवन पूण मोगान आल्या ह्या वेळार. पाय कोर किरकोळ काळजांची तोया दिवन तुका एक मोगाचो नमस्कार. पाय कोर किरकोळ काळजांची तोया दिवन तुका एक मोगाचो नमस्कार. बोबडीनो तुमकां सगल्यांक देव एक बरो खुशाल दीस दिवं. आनी हो दीस आयज खरेपणी देवाच्या सांगाता सारूंक त्याचाच आत्मो मागतना हे मिसाच्या बलिदानांतल्यान खेरीत भाशेन देणे आमी मागून घेवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. जो आसा, जो आसलो आनी जो आमचे मदें सदांच आसतलो त्या देवाची शांती आनी खुशालकाय तुमचे सव्यासूंक. तुमचे सगळ्यांसूं दर एका क्रिस्तांवांचे जिवीत बाबा भयणीनो जेजू बराबर जेजू सांगता जेजू ताय सारपाचे. ज्या क्रिस्तांवांक जेजूची ओळख ना खरेपणी ताका क्रिस्तांव म्हणूंक जायना. आनी न्हूच फकत मोनांची ओळख जो घेता ओगिन्यानांची ओळख घेता पूण जिवितान क्रिस्ताची तत्वां शिकोवन पाडिना ताकाय क्रिस्तांव म्हणूंक जायना. म्हाका घडये क्रिस्ताची सगळी ओळख आनी जाणवाय आसत. तो खंय जाला, केन्ना मेला, ताचे शीस कोण आसले, ताची आवय कोण आसली, ही बारीक सारीक म्हाका घडये जाणवाय आसत. पूण म्हाका ताचें जिवीत म्हज्या जिवितांतल्यान तर दिसती पडना जाल्यार म्हाका क्रिस्तांव म्हणूंक जायना. ओ म्हाका क्रिस्ताचो पाटलावदार म्हणूंक जायना. तर खरेपणी आमी सगळीं क्रिस्तांवां जेजूची तत्वां आमचे जिणेंतल्यान जिणेन दाखोवंक वावुरतना आमच्या पातकांचो उगडास करुया. आनी देवा लागीं सगळीं आमची पातकां बोगोस म्हण अदीक करून आमची सगळ्या वास्कुकारांची पातकां देवान बोगसोंक मागून इमेसाची भेटेक तयार जाता आसतना बराबर म्हणुया. हांव पातकी देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो प्राण, ओ म्हजो गोवण प्राण. हे पासोत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत मागुया. तुमची सगल्यांची मागणी आयज खेरीत भाशेन देवा मुखार दवरुया.
खाणजान मनान आसा तें सगळें देवा मुखार दवरात. आयज एके खेरीत भशेन आमी मारिया जुआना सोजा सोंपल्यार वरोस भरता तांकां स्वर्गाराज मागुया आनी ताच्या दुखवलेल्या कुटुंबाक फावो ती बुजवण मागुया. तेच बराबर आयज लॉयसन पेरेरा, जुझे साल्डाना, औजिन डिसिल्वा, लुईस फेर्नांडीस आपलो वाडदीस समरमतात. तांकां जिवितांत बरेपण, कुशालकाय, बरी भलायकी मागुया. तशेंच आगोस्तीन पेरेरा, जासिन डिसुजा, नाताल डिसुजा आनी गाब्रियल सोजा हांकां स्वर्गाराज मागुया. तशेंच आग्नेल फ्रांसीस मिनेझीस आनी एंटनी आंतू डिसुजा हांकांय स्वर्गाराज मागून घेवया. आनी मारिया सांताना सिक्वेरा हे भयणीक बरी भलायकी आनी जिवितान कुशालकाय मागून घेवया. आयज निकलाव डिकोस्टा आनी फातिमा फेर्नांडीस 50 आनी 1 वरोस समोरमतात आपल्या काजारी जिविताची. तर तांकांय बरेपण आमी मागून घेवया. बरी भलायकी देवाची तांकां मेळोंक किरीत भशेन तांचे बसत मागया. फाल्यां आमचें पुरसांव तें बरें जावंक त्याच देवाचो आदार सोदया. सगळ्या आडकुडे पयस जावन आनी सगळ्या लोकांक जायत्यांक शांती, पेखोवणी, दर्शन, जेजूचो मोग सायबिणी उदेशी फावो जावंक मागुया. जितलो लोक वांटो घेतलो जावं काळजा मनान आनी जावं थंय आपल्याच वाड्यांनी एकठांय जावन तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद भरपूर पड म्हूण मागुया. हॉस्पिटलान कोवीड आसात तांकांय तांचो उगडास करुया. कोण वेंटिलेटराचेर आसा, कोण प्लाझ्मा घाला, वो कोण ऑक्सिजनाचेर आसा तांकां फावो ती भलायकी मागुया. ह्या दिसांनी कोण जाणटी कोण मरून गेल्यात तांचे घराबे पासतूय मागून घेवया. आमच्या इगोर्जेच्योय गरजो देवा मुखार दवरुया. सगळे लोकां वास्कोच्या पासत मागया. तरणाट्यां पासत मागया. किरीत भशेन कार्लो आकुती ह्या मान्यवंताच्या उदेशी जायत्या तरणाट्यांक देवाचें बरेपण मेळोंक. बापा, तुका मानतात तसल्योच कोरण्यो करूंक जावं आमच्या काळजाचे ओत्रे आनी सदां त्यो शेवटाक पावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी आमचे मदें राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमीन. भाग्यवंत पावलून गालेस्कारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आब्रामाक 2 पूत आसले म्हूण बरयलोलें आसा. एक चाकोन्नेचो आनी दुसरो स्वाधीन बायलेचो. पूण चाकोन्नेचो तो स्वयंबाचे चाली प्रमाणें जल्मलोलो आनी स्वाधीन आसलो तिचो एक भासावणे उदेशीन जल्मलो. वोपार घालून एक घोडणेची खबर सांगल्या. त्यो बायलो 2 करारांचे रूपकार. एकली सिनाय दोंगरावेली, ती गुलामपणाक भुरगीं जल्मान हाडटा, ती हागार. पूण वयर आसा ते जेरुजाल्याचे आपले सोतेचें, आमची आवय ती. तर बरयलोलें आसा तें अशें. संतोश बरी जा वाचते वस्तोरी. भुरगें बाळ नासलोलें, बाळंतराचे दुखी बगूंक नासलोलें. कुशालकायेन उडयो मार आनी तुजो ताळो उबार. तर सांडलोले बायलेक ओगलीं भुरगीं, गो आसलेलेक तिचे परस उणी. पूण तोच भावा भयणीनो, आमी चाकोन्नेची भुरगीं न्हय, बगर स्वाधीन बायलेची. आमी आमचे सोतेची जावचे खातीर क्रिस्तान आमकां सोडयल्यात. गोठ रावात आनी नव्यान गुलामपणाचें जूं तुमचेर घेनाकात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब आतां आनी सदांकाळ सरेस्पराचें नांव उच्चीत जावं. सगळीं म्हणया, आतां आनी सदांकाळ सरेस्पराचें नांव उच्चीत जावं.
सोरेस्पराचे सेवकांनो भाकांणी करात. सोरेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सोरेस्पराचें नांव बोर्चीत जावं. जबाब आतां आनी सदांकाळ सोरेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. उदेंतीतान अस्तमे पर्यंत सोरेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रां वयर सोरेस्पर मळबा वयर ताची महिमा. जबाब आतां आनी सदांकाळ सोरेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. सोरेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा? आपल्याच ऊंच सुजरेर तो चडून बसला. उस्तान वडो घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. कालत्यांक तो धुळींतलो उबारता. दुबळ्यांक शेणांतलो वयर काडटा. जबाब आतां आनी सदांकाळ सोरेस्पराचें नांव उर्चीत जावं. उद्गाराक उबी रावया. आज तरी सोरेस्पराचो ताळो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. Survisvor तुमचे सोव्या सूंग तुमचे सव्यास लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. लोकांची उरपवून जेजू भोंवतणी वाडोत वेताली तेन्ना तांकां म्हळें, ही खरेंच नोश्टी पिणकां. ती एक खुणा मागता, पूण जोनसाचे खुणे बगर दुसरी खुणा तिका मेळची ना. निनिवेच्या लोकांक जोनास एक खुणा जावन गेलो, तसोच मनशांचो पूत हे पिणकेक एक खुणा जातलो. दुखिणीची राणी जोडटेच्या दिसा हे पिणके बराबर उठ्ठोली आनी हिचेर कास्तीचें फर्मण मारतली, कित्याक ती पृथ्वीचे शिमेंतान सोलोमाची जाणवां आयकूंक आयली. पूण पळयात, सोलोमा परस व्हडलो एकलो हांगा आसा. निनिवेचो लोक जोडटेच्या दिसा हे पिणके बराबर उठ्ठलो आनी हिचेर कास्तीचें फर्मण मारतलो, कित्याक जोनसाचे उपदेश आयकून ताणें प्राचीत केलें. पूण पळयात, जोनसा परस व्हडलो कोण एकलो हांगा आसा. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. भाऊ भयणीनो, पोरच्या दिसा हांव शेनवारा दिसा ऑफिसान बसून आसतना एकलो भायर दादलो आसलेलो आनी तो कोणाक तरी सोदता अशें म्हाका दिसलें. हांव ऑफिसांतलो भायर सरलो इगर्जेच्या आनी तूं कोणाक सोदता म्हणलें. हांव पादिगाराक सोदता म्हणूंक लागलो. कितें जालें म्हण हांवें विचारलें. ना, 2-3 दीस जाले हांव पादिगाराक मेळोंक येता. हांवें म्हणलें यो. ताका बसयलो आनी मागीर ताणें विचारलें, तूं पादिगार? हांवें म्हणलें वय. बसल्या उपरांत आपूण खिंदू म्हणूंक लागलो, नेवीन काम करता, पूण म्हाका जेजूची खूब ओळख आनी हांव पवित्र पुस्तक वाचतां आनी जेजूच्या एके भाशेन वळखीन हांव खूब पुरवलां. म्हाका एक प्रश्न आसा म्हणूंक लागलो. कसलो प्रश्न? आनी ताणें म्हळें, जायते जाण ह्या आसात, कोणे आमचे प्रिचर्स आसात, देवाचें उतर पुरगोडटात, ते म्हणटा घरान इमाजी आसपाचें न्हय, हाचेर इल्लेशें तूं म्हाका लक्ष घालूंक दिवची, कित्याक तें म्हाका सजमना, हांव घुस्पलां. आनी तेन्ना ताका बारीकसाणेन हांवें इल्लीशी म्हायती दिली आनी तो सजमलो आनी मागीर खुशाल जावन घरा गेलो. भावा भयणीनो, आसात लोक ह्या संवसारांत जे जेजूची ओळख घेवंक सोदतात आनी जेजू सारकें ताचें जिवीत करूंक, आपलें जिवीत करूंक सोदतात. आमचेच वास्को हें एक उदाहरण तुमकां दिलां. घोडये भाशेन कितले जाणां आसात आसतले. पूण आमी क्रिस्तांव जावन आमी खरेंच जेजूचे ओळखीन पुरोंक जाय आसलें. आमची ओळख कितली जेजूची? आयज इतलीं वर्सां आमी क्रिस्तांव. मिसां दिलीं, फोंड न्हेसयले, नवेनां केलीं, रितीर केले, इतलेंच काय? आयज जेजू म्हणटा, लोकांची ओर पळोवन जेजू भोंवतणी वाडत वेताली. कित्याक पासत वाडत वेताली? कित्याक
ताच्या मोगान न्हय, कित्याक तो बऱ्यो काणयो सांगता, तो बऱ्यो मिलाग्री कोत्ता. त्या पासत तो ताचे फाटल्यान उरपून वेताली आनी तो म्हणटा, ताणें तांकां म्हणलें, ही खरेंच नोश्टी पिणका. आयज घडये जेजू तेंच उतर आमकांय म्हणटा, ही खरेंच नोश्टी पिणका. कित्याक इतलें तुमचें सगळें केलां आसतना तुमी खरो नीज बावाट, जिवो बावाट तुमचो म्हजेर जायना. द ट्रू अँड लिव्हींग फेथ. त्या निनिवेच्या लोकां भशेन पळयात, ते एके भशेन त्या सोलोमा परस हांगा दखिणीची राणी एके भाशेन जे तांचेशी आयली तांतीचे भाशेन चोयात, शिबा भाशेन. ती नॉन ज्यूज देवनूय आसली, पूण ओळख तांकां देवाची आसली. देवाची ओळख घेवंक ती सोदताली. म्हणटच बाबा भयणीनो, आयज खऱ्यांनीच एक निश्चय करया, आमचो जेजू जिवो देव आनी हो जिवो देव आमचे मदें जियेता. मेल्लो देव न्हय. माय लॉर्ड इज अ लिव्हिंग लॉर्ड and he lives with me. आमची सगळी गुपीत चिंतनां C3 पेज 29. आमची सगळी गुपीत चिंतनां, आमची सगळी गळती दुखां, आमचे आवडे आमची काळजां, हे तुकाच भेटयता दोनिया. तुजे बेटे बोरी सगळे जावूं आमी मुंड्याचे कुडके, तशें जावूं सोऱ्याचे तेंबे. हेच कोतुती आमचे आवडे, तुझे बेटे बोरी सगळे जावूं आमी मुंड्याचे कुडके, तशें जावूं सोऱ्याचे तेंबे. हेच कोतुती आमचे आवडे. एम बलिदानायज मोजे आनी तुमचे सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पूर मानून घेवं. प्रितीच्या बापा, तुजे मुखार आमी भक्तीपणी घालता ती मागणी आनी देणी मानून घे. ताचे उद्देशी आमकां स्वर्गींच्या आनंदाक पावय आनी खेरीत भशेन मारिया जोआना सोजा आनी हेरां सगळ्या मेल्ल्या बसत आमी मागलां. जी आपलो वाडदीस समरमतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांचेय पसत मागलां. तांकांय बी तुजें बरेपण आनी स्वर्गाराज फाव कर. तूं आमी मागता तुज्या अपुरबाईच्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बारता. सर्वेस्पराक आमच्या जिव्या देवाक आमी दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणांच्या देवा सर्व कडी आनी सर्व थंय आमी तुका दिनवासूंक फावो खायदो आनी तिसवो आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुड तुवें रोचलें, ताचेच वरवीं नव्यार आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रोचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटाई थारोन मेळ्ळोली तुजी परजा स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता. तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवता आनी सांगाती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोत स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूण सर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावीन येता ताका जोय. पूण सर्गी तुका जोय जोय. बापा खरोच तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची.
तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आतलें पियात, ही म्हज्या रोगतची काल्स. नव्यानी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांची बोगसुर्णी मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सोमेस मनशां पासोत तें वरवतलें, हे म्हज्या उगडासाक खोरात. बावडतोच गोट परगोटुया. जेसू मेलो, जेसू जिवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. ओ जिविताचो उंडो, ही सडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलाय, देखून आमी तुका दिनवसता. आनी जेजूची कुडन रगत शेवतले आमा सुमेस्ता, पुवीत आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनोर सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांची खेरीत भशेन ह्या आयच्या दिसा आमी मागूंक फुडें सरल्यावन तांची मारिया जुआना सोजा हांची, आगुस्तीन, जासिंत, नाताल, गाब्रियल, खेरीत भशेन आंतू आनी आंतोन फ्रांसीस हांची काकूत आनी दया कोर म्हूण आमी मागता. पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडींक फाव कर. आमा सोमेस्तांची, जांचो आयज लग्नाचो दीस, जल्माचो दीस आसा तांची, जांचे पासत आमी मागलां तांची, जीं कश्टवतात, दुकान आसात, हॉस्पिटलान आसात तांची, पिडेन आसात तांची, दोतोरांनी सोडून दिल्यान तांची, काजारी जिवितान एकठांय रावंक जांकां खूब आडकोड जाता तांची, बापा, आनी आमच्या आख्ख्या वास्कोच्या गांवांत जो परजार क्रिस्ती रावता तांची तूं दया कर, काकूत कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माई सांगाती बागेवन दवरून दिता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगले भक्तां बरोबर, बागेवन सांत आंद्रे बरोबर, बागेवन जुजेवाजा बरोबर, मान्यवन काल्लू आकुती हांचे बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक हे व्हडले भाग आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयल्ले प्रार्थना म्हणया. आमच्या बाप्पा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोस काय शांती कुशालकाय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेदान राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचेय सोव्या आसूं. तुमचे सगळ्यांस जेजूच्या नांवान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेली आमची काकूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काडलेली आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी शेवंक बेतावन ती आमचेर जोडची आनी कास धाडिना जावं.
पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशें कुडीक भलायकेन येवकोत दिवं. ओच तो जेजू जिवो देव आमचे मदें जियेता. ह्या जेजूक घेतात, ताचो खऱ्यांनीच काळजा मनान ओतम्यान कुडीन पाटलाव करतात तितली सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एका म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोद मानता. सोगटां परोस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजे भोव मोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजान दे म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका आयकवटा. तुजे सोशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. म्हज्या देवा तूं सूर बरो G27 पेज 61. Moja deva, tu sorboro, Rosna hermoso, Donicoro, Soglia Carsa, Nismo Tuzo. Ave sodas, curungo favo, curungo favo. Deva, tuja moga klakta, kalis, moje tu kadita. Moga glakta, kalis moje tu kadita. प्रार्थूया. मोहिमेमून देवा आमच्या बापा, जेजूच्या ओमोलीक कुडी रक्ताच्या जेवणान तूं आमकां पोसताय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं अदीक संपूर्णायेन ताच्या देवसैमान वांटो आमकां दी. ह्या मी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. बोबडीनो फाल्यांचो दीस आमकां वास्तुकारांक व्हड दीस. फाल्यांच्या दिसा 13 तारीख ऑक्टोबराची आनी ह्या दिसा आमी खेरीत भशेन आमच्या गांवांत सायबिणीची भेट जातली. केदें व्हडलें भाग त्या त्या वाड्यान त्या त्या सुवातेर त्या त्या वेळार तुमी रावचें. घडये काल सांगलां ते भशेन मातशें 5-10-15 मिनटां घडये अर्देवर पासून घडये वयर सकयल जायत, पूण आमी पासियेंसान रावया. मागणें करून उपास करून धोंडवणेन हो आमी एके भशेन फाल्यांचो दीस सारुया. ओदीक देवसांवां, ओदीक आशिर्वाद देवाचे, पेखवणी देवाची, बरेपण देवाचें गांवांत आमच्या घरांत आमच्या पावोंक. आनी जेन्ना हें पुरसांव जातलें हांगासर आमी पवित्र संस्कारा उक्तावणी करतले आनी हांगासर एडोरेशनूय बी जातलें बाराबरूच. म्हणजे हांगा कोण कोण आसतले एडोरेशन करपाक, सायलंट एडोरेशन 4-5 वरां. म्हणटच अदीक जेजूची कृपा आमच्या गांवांत आसूंक आनी देवाचें बोड सगल्यांत हांवें दिसती पडोन जेजू जैतिवन जेजू जियेता आमचे मदें आसा असलें आश्वासन आमकां मेळपा खातीर. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बा आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या गरबेंचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. वचून यात जेजूचे शांतीन जेजू दिवो देव म्हण भोगूंक आनी अणभवूंक आनी जियोंक तुमकां धाडटा. T29 page 216. Mahe soranza dar tuzo, zaushimu
केल्या देखून आधार आसरो पातक्यांचो आयतो शिरो दी माये आमकां तुजो आयतो शिरो दी माये आमकां